स्टेज जी आसा ह्या स्टेजीचे पांयभरणी जाता। ह्या पांयभरणीक आमचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे सोशल वेलफेअर आनी उदका मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय सर, त्याच बरोबर आमचे सरपंच दिव्या, आमचे माजी सरपंच भारती, त्याच बरोबर अल्वेरा आनी माम, देवस्थानाचे अध्यक्ष सगळे, आमचे बुथाचे अध्यक्ष सगळे हांगसरले गांवांतले नागरीक। आयज एक बरे कामाचो शुभारंभ हांगसर जाता आनी बरें दिसता की आमच्या गांवांनी म्हणजे शेवटचे गांव जे आसात, जे भितर गांव आसात त्या गांवांनी कितें ना कितें तरी म्हाका जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान करपा मेळे कडेन आसा। हें कित्या खातीर मेळ्ळें तर हांव जिल्हा पंचायत मेंबर म्हाका तुमी सगळ्यांनी केलो म्हणून आयज हे सगळ्यो गोश्टी म्हाका शक्य जाल्ले कडेन आसा। हांव आमदाराचे खूब उपकारी आसा, कारण तेणेंय म्हजे खातीर खुबशें तेन्ना जिल्हा पंचायत तिकेट मेळची किंवा हांव फुडें झेडपी जावचो ह्या खातीर प्रयत्न केल्ले, म्हणजे पक्षान म्हजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका हांगसर ही तिकेट दिली। आयज ह्या मतदारसंघा भितर सादारणशी 34 कामां हांवें जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान करपाचो प्रयत्न केला। सगळे कामाचे म्हणजे फक्त 3 कामां सोडीत जाल्यार बाकीची सगळीं कामां म्हणजे इनॉग्रेशनय जातलें आनी 7 कामाचें इनॉग्रेशन 8 तारखेक आमी दवरले कडेन आसा। एक मुद्दाम सांगता की आमचो सरकार गोंया भितर आसा, केंद्रा भितर आसा आनी त्या सरकाराचो आमी बरे पैकी उपयोग आमच्या सांग्यार करून घेतलो कडेन आसा। आमी जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान न्हय तर आमच्या आमदारांक खुबशीं म्हणजे बरी खऱ्यांनीच म्हणजे सांग्या खातीर गरजुवंत आसलीं अशीं मोठी मोठी कामां ह्या पंचायती भितर घेतले कडेन आसा। तातूंत भितर एक स्पेशली मुद्दाम सांगपाक म्हटल्यार कुळमी विलेज जी आसा ही खऱ्यांनीच म्हणजे सुंदर अशी विलेज हांगसर ह्याच वाठारां भितर जाता। त्याच बरोबर ह्या वाठारां भितर आयज बरें एनिमल हजबंड्रीचें हॉस्पिटल हांगसर येता। त्याच बरोबर एक बरी एग्रीकल्चराची एक बिल्डींग जी आसा ह्या भागां भितर म्हणजे ह्या उग्या भितर तुमकां तेकूनच येता आनी हो वाठार जो आसा हो एक खंय तरी मोठो बरो सुशोभीकरण म्हणजे ह्या वाठारां भितर खंय तरी बरी पैकी येणावळ येवची आनी ह्या हो वाठार म्हणजे खंय तरी उज्वल जावचो ह्या खातीर हो सगळो प्रयत्न आमच्या आमदारा तर्फे आसा, आमच्या सरकारा तर्फे आसा। ह्या खातीर एक विनंती करता की जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां उलो मारतले अशा टायमाचेर तुमी आमचे बरोबर येवपाक जाय, आमकां तुमी पावपाक जाय, तुमी पावतले अशी अपेक्षा बाळगिता। आनी फुडें जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा, तुमी सगळ्यांनी बरे पैकी आमकां जिल्हा पंचायतीक सुद्दां सपोर्ट करचो इतलें मागता। सगळ्यांक देव बरें करूं, थँक्यू। नमस्कार आणि सगळ्यांक काळजांतल्यान उमेबरीत मायमोगाचो येवकार। कुटीमाया सातेरी देवस्थानाच्या ह्या पवित्र अशा प्रांगणान भितर देवीक नमस्कार करून आयज आमी एक शुभारंभ केल्लो आसा, म्हणजे आमी एक फाउंडेशन स्टोन दवरलो आसा। आमच्या देवीच्या समोर एक आमकां स्टेज जाय म्हणून आमी ह्या कामाची सुरवात करतात। आमचे मदीं आसा जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकार, आमचे सरपंच बाय दिव्या, आमचे पंचायत सदस्य बाय भारती, तशेंच आमचे अल्विरा, आमचे बाकीचे सगळे देवस्थानाचे वांगडी माम आसतले, आमचे पुजारी, तशेंच शिवाजी आमचो बूथ प्रमुख हांगा उपस्थित आशिल्ले बाकीचे सगळे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ कार्यकर्ते देवीच्या चरणा कडेन दवरले म्हणटकच हें काम अशें अर्दें उरचें ना। आनी म्हाका दिसता की कॉन्ट्रॅक्टरूय बरो आसा, प्रेस्टन आसा। जी कामां प्रेस्टनान किंवा प्रकाशान घेतली आसात ती अत्यंत सुंदर आनी दर्जेदार जाल्ली आसात। म्हाका पूर्ण खात्री आसा
फेस्तांनी आमचें काम करता आसतना एक कार्यकर्त्याचे प्रमाणे करतात, म्हणूनच आयज हें काम आमकां निश्चितपणान रोखडेंच काम कंप्लीट जातलें। विकास हो केन्ना थांबना, विकास कितलोय केलो जर जाय जाल्यार तो मागीर 2 दिसांनी दिसयना। लोक मागीर निवडणुकीच्या वेळार खंय कितें केलां हें विचारतले, पूण आयज ह्या म्हाका दिसता की तुमच्या पंचायतीन भितरच आयज सुरेशान सांगलें तशें आमचें वेटरनरीचें हॉस्पिटल 12 कोटीचें जाता, कुणमी विलेज 12 कोटीचें जाता, हांगा आमचे सादारणचे 5 कोटीचें मोडून आमचें कृषी भवन शेतकी खात्याचें जाता। तुमी पळयतले की डेव्हलपमेंट वो सांगेच्या ह्या बॉटनिकल गार्डनाच्या वयर साळावली डॅमाचेर कितलो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, जाता त्यो कॉटेजीस त्या सायडीन जाल्यो। आतां आमचे एक म्हणजे ह्या फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनान आपलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा, तो अजून टेक ऑफ जायना, पूण तितके बरें आमकां रिलायबल करपी मनीस मेळना। म्हणजे एक मोठो रिसोर्ट टायप, म्हणजे ज्या जाग्याचेर आमकां होमिओपॅथी मेळटले, नॅचरोपॅथी मेळटले, आयुर्वेदा मेळटले, आमचे मसाज सायंटिफीक आमकां मेळटले, तशेंच योगा मेडिटेशन ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो खूब मोठ्या प्रमाणान जातात, जातून भितर आमकां 50-100 भुरगे आमच्या कामाक लागतले। येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमी प्रपोज केल्लो आसा आनी हातूंत भितर खूब लोकांची येणार म्हणजे येवप वचप जातलें। आयज तुमी पळयतात की नॉर्थान बिचाचेर सगळे कडेन आयज सगळे तांकां नोकरी नाका, काय नाका, तांकां म्हणजे कस्टमर मेळटात, ट्युरिस्ट मेळटात, ताजेर तांचे खूब मोठे प्रत्येकाच्या घरान भितर सुबत्ता येवपाक लागली। म्हणूनच आमकां आयज ट्युरिस्ट येता वयता, रावपाचो कोण ना जाल्यार आमकां ताजो फायदो जायना, कोणाचें जेवणूय वचना, कोणाचें रूमय वचना। त्या खातीर आमकां ह्यो वेवस्था करून ट्युरिस्टांक हांगा एट्रॅक्ट करपाक जाय। 71 कोटीचे आमी रवींद्र भवना खातीर जागो संपादन केल्लो आसा, 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन, आनीक आतां टेंडराक आसा 71 कोटीचे। म्हणजे संपूर्ण दिसभर एंटरटेनमेंट करपाक जाल्यार पसून आमकां आमच्यो क्लासीस, आमचे भुरगे जर डान्साक बरे आसात, आमचे भुरगे जर सिंगिंगाक बरे आसा, आमचे भुरगे जर बाकीचे म्हणजे नाटकाक बरे आसा जाल्यार तांकां क्लासीस, वर्कशॉप, ट्रेनिंग हें सगळें ह्या सांगेच्या भागांतल्यान जातलें। सगळ्यांत व्हडलें रवींद्र भवन ह्या सांग्यार आमी प्रपोज केल्लें आसा आनी तें सादारण 71 कोटीचें। म्हणजे आमी पळयलें जर जायत ह्या येदेशे 5 किलोमिटर वाठारान भितर खूब मोठो डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा, जसो कळंगूट भागान भितर जातलो तशें बुरशी ट्युरिजम न्हय तर हांगा एक बरें फॅमिली ट्युरिजम, ज्या जाग्याचेर रिस्पेक्टान कोणाकय रावपाक मेळटालें, पिवपा खातीर ट्युरिजम न्ही, बाटली घेवन ट्युरिस्ट हांगा येवपाचे ना, हांगा येवपाचे आहा ते सोज्वल ट्युरिस्ट जे आमचे म्हणजे एक स्पिरिच्युअली जे आसात ते लागतले। म्हणून असली देवळां जावं हें हांव मुद्दाम जावन पायक देवाचें देवूळ इतकें मोठें करपाचें घेवपाचें ही जी ड्रीम दवरली आसा ती हे फुडले पळोवन म्हाका खबर आसा की ह्या विलेजीचें कितें जावपाचें आसा। एक पायक देवाचें देवूळ जर वेगळे तरेन उबें रावलें जर जायत, तें पाशाणाचें देवूळ, तें मंदीर, आयज जशें आमी सुर्ला देवूळ पळोवपाक वयता, मल्लिकार्जून काणकोण पळोवपाक वयता, तशें एक पायक देवाची ख्याती जावपाक जाय, कारण हो वाठार तसोच म्हणजे सुजलम सुफलम जावपाचो आसा। आमी सादारण 26 कोटीचो टेंडर आयज ह्या दिसांनी येतलो, तो आमच्या पायका देवळा कडेन वचपाचो व्हडलो ब्रीज आसा। सो हांव सांगता तुमकां की ह्या एका विलेजीन भितर सादारण ते 300 कोटीचीं कामां ही आयज आमकां प्रपोज आसात आनी ती कामां आमच्या मार्गाक लागतली। 1-2 वर्सां भितर ही कामां पूर्णत्वाक वतलीं, खूब मोठो हांगा जातलें। हें सगळें करपाचे फाटल्यान एकच की आमच्या लोकांक खंय तरी काम धंदो मेळपाक जाय, गांवांत भितर आमकां कितें तरी उद्योग वेवसाय करपाक मेळपाक जाय, कोणाक टॅक्सी घेवपाक मेळपाक, कोणाक मोटरसायकल घेवन वचपाक जाय, कोणाक जेवण करपाक मेळ, कॅन्टीन जावपाक जाय, कोणाचे गाडी वचपाक जाय, कोणाचे मॉल येवपाक जाय, अशा पद्दतीचो उदरगत आमकां अपेक्षीत आसा। म्हणूनच आमी पळयताले की IIT सारक्यो संस्था हांगा येवच्यो आनी उगे हो असो भाग उरपा जायना, म्हणूनच आमचो प्रयत्न आसलो। पूण कांय कारणाक लागून मोठ्या प्रोटेस्टाक लागून आमची IIT हातांतल्यान सुटली, पूण तरी आसतना हे दुसरे प्रोजेक्ट करता आसतना आमी सगळ्यांनी हे रावपाक जाय। ही देवस्थानां आसा ती मोठी जावपाक जाय आनी देवस्थानां जेन्ना मोठी जातात, जेन्ना भायले लोक थंय पांय लागतात, ट्युरिजम म्हणा जावं बाकीचे देवाच्या भावनेन जेन्ना येतात तेन्ना हे सगळें जावपाक शकता। म्हणून आमच्या ह्या देवळा कडेन कितेंय जे काम करता तें सर्वांगीण विकासा खातीर आसता, तें समाजा खातीर आसता, ही सगळे लोकांक एकठांय हाडपा खातीर आसता आनी हें काम आमकां जातलें। निश्चितपणान हाजेर शेडय येवपाचें आमी प्रयोजन करतले की एक काम सगळीं कामां एका बरोबर जायना। तुमी देवूळ पयलीं ल्हान आसलें तें देवूळ व्हड जालें, आयज स्टेज येतली, ताजे नंतर मंडप येतलो, ताजे नंतर हांगा रस्तोय जातलो। आमी पूर्णपणे मागणी केल्ली, ती रस्त्याची आमची मागणी पूर्ण जाली ना, पूण आमी निश्चितपणान हे रस्ते बी करून घेवपाचो प्रयत्न करतले। इतकें सांगता परत एक फावटी सुरेश केपेकाराचें हांव अभिनंदन करता। सगळ्यांनी लक्ष दिवपाक जाय की
सुरेश केपेकारा सारको एक बरो विकास कामा खातीर ताणें पूर्ण भर दिल्लो आसा। चांगले कामां खूब कमी फंड आसा, पूण तो फंड आसा तो आपल्याक जाय म्हणून खंय तरी बारीक खंयची वालीत मारली आनी सगळे खाले अशे पद्दतीचे ना। हांगा आमकां प्रत्यक्ष दिसता की कितलो स्ट्रक्चर आसतलो आनी कितें जातलें म्हणून ही कामां आसा ती आमकां सदोदीत आमच्या सगळ्यां खातीर उपयोगी पडटा। एखादे वेळ आमी जर ड्रेन मारली, ती ड्रेन पावसाक भरली आनी ताजे नंतर ती कोण उसपेयीत ना, कॉन्ट्रॅक्टरा पयशे मेळ्ळे आमचें काम जालें अशे पद्दतीची कामां हांगा जाली ना। म्हणूनच आयज आमी खूब खूब सुरेश केपेकार आमकां आनी भोंवपा पडपा जायना, आमी भोंवतले ती दुसरी गजाल ती लोकांचे आशिर्वाद घेवपाक, आमकां लोकांचे आशिर्वाद घेवपाक भोंवपा पडपा जाय, मत मागपाक भोंवपा पडपा जायना। अशे पद्दतीचें कार्य आमकां मुखार व्हरपा जाय। देव बरें करूं।